जेजुसा कडेन उलोवन जेजून म्हणलें मोनिताच्या आसनाचेर 2 शास्त्री फारिजे बसल्यात म्हणटच ते तुमकां सांगतात तितलेंय तुमी करात आनी पाळात पूण तांच्या कर्तव्या प्रमाणे तुमी चलूं नाकात कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपणूच करिनात जोड आनी तोडून वचो तसरी ओजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर उखलतात आपूण ती उबारूंक आपलें बोट लेगून लायतचें ना मनशाक दाखोवंक सगळ्यो आपल्यो कन्यो करतात देखून मंत्रपत्राची पदरां रोवन रोवन करीत आसात आनी आपल्या आंगा वस्त्राचे कोंडे लांब लांब करून भोंवतात जेवणा खाणांक पयल्यो सुवातो देवस्थानांनी पयले वयले जागे ती ठेर आपणाक लोकांक सलाम करप आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवप हीच तांची आसरूच पूण तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारूंक तुमी आशो नाकात कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळे बाप संवसारांत कोणूच तुमचो बाप म्हणूं नाकात कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो सरकार आसा आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू तुमचे भितरलो कोण व्हड ताणेंच तुमचो सेवक जावचो आपणाकूच उंच काडटा ताका देव ल्हान कोत्तलो आनी आपणाकूच ल्हान कोत्ता ताका देव उंच काडटलो वय बाबेडानू हेरांक सांगपाक जाय तें सोंपें पूण आमकांच पाडूंक कितलें म्हूण कठीण म्हणटच जेजूच्या उतरा प्रमाणे आनी कन्या प्रमाणे आमी चलूंक जाय कित्याक ताणें हेरांक सांगलें तेंच आपणें पाळलें म्हणटच आमी दुसऱ्याक सांगच्या आदी आमी पाळुया